dan surga, mendidan surga, kita kau madu, tukar sita, tu bebutulia, setinya pasu, berkabedita, dimwasi karsa, bapui mukar tuang susahu, rata yang kasedanit muka, suka duka dinampada, zata yang bersabarna, suntusan sumya, mendidan sumya, kita kau madu, tukar sita, amci tu bebutulia, setinya pasu, berkami teta, dinwasi karsa. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमच्या सोबे असो. ख्रिस्त ते मोगाच्या भावांनी बहिणीनो, आयच्या मिसाच्या वाचपांनी आमकां मेळचे प्रधान सवाल जावन आसा म्हजो पेलो कोण गे म्हूण. जेजून एका ओपारी मरीपात आयच्या वांजेलांत आमकां कळीत केलां आमचो खरो पेलो कोण गे म्हूण. आनीक सांब पावलो पयल्या वाचपान सांगता की ते जेजूदान आमी शिकल्या गे तें पवित्र पुस्तकांत बरोवन गेलां. देखून हर एक उतर पवित्र पुस्तकांत घाल्लें तें सत म्हणून. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जायते बटी आमच्या दोळ्या मुखार आमी पेल्याक पळयता तरी आमी ताका गण्य करनासतना आमच्या स्वार्थान आमी जियेल्या तर त्या पथकांची दूख धरया. देवा कडचें बोगसाणें मागोवन ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोपदीदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसा सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसून बगेवन सदांच तुमकां मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थना. सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, तूं अगणित मोवळ्याचो बाप, तुज्या लागीं मागतल्यांक तांकां पावो जाल्ले प्रास चड आनी ताणें आशिल्ले प्रास चड तूं दिताय. तुज्या काकुर्तीन सर आमची पथकां बोगोस आनी जें आमी मागोवंक फुडें सरना सर तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांब पावलून गालात घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो,
क्रिस्ताचे देयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले बेगी सांडून दुसरे स्वार्थे फाटल्यान तुमी धांवतात ते पळोवन हांव भोव चड अजाप पावतां. दुसरीच म्हणली सुवार्ता आसा म्हूण न्हय, पूण थोडे जण तुमकां साळवयतात आनी क्रिस्ताची सुवार्ता बदलूंक प्रयत्न करनासात. पूण आमीच जावं वा सर्गीतावन आयलो देवदूत जावं आमी तुमकां परगट केले सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचे शिराप पडूं. येदोळूच सांगलां, तेच बरी परत्यान हांव तुमकां सांगतां, तुमी मानून घेतले ते सुवार्ते शिवाय कोणी दुसरी एक तुमकां परगट करीत जाल्यार ताचेर बहिश्कार पडूं. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता, मनशाक वा देवाक? हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशां मानूंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवाक न्हय. भावांनो, हांवें तुमकां परगट केली ती सुवार्ता मनशांतावन उपजाल्ली न्हय म्हूण तुमी समजत जाय. कित्याक म्हाका ती खंयच्याय मनशांतावन मेळिल्ली न्हय, कोणी म्हाका ती शिकयल्ली न्हय. बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केल्ली. देवाचें उतार हे देवाचे उडुकार. श्लोक. सर्वेस्वर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्वर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्यांमुखार दवरता. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवताचे साबेन तुका हरसिता. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती तांतू आनंद भोगतेल्यांनी ती नियाळची. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. नितीची आनी सताची ताची कृत्यां, विश्वासपणाची ताची विधी नियमां. ससनाच्या ससनाक ताणें ती ठरयल्यान, सतानिती प्रमाणे ती मांडून हाडल्यान. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्परान आपले परजेक सुटका दिल्या. आपले करार ससनाक ताणें तीर केला. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव, ताची स्तुती सर्वय काळाक बाळटा. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. उद्गार. सर्वेस्परा जय जय. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सुमी. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमच्या सोबे आसो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री, सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका सवाल केलें, नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा? तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सरकी तुजी जाप, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण तो आपले सवाल सम म्हणून दाखोवच्या खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांत जेरिकोक देंवन येताना सोराच्या हातांत सांपडलो. तांणी
ताचे सगळे नागयलें, ताका मार केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक याजक त्याच वाटेन देंवन येतालो. ताका पळोवन तो वाटेच्या दुसऱ्या बगलेक चलतच रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय जावन येतालो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बगलेक चल्लो. शेकी त्या वाटेन येतालो एक समारियागार ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागीं सरन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन ओतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जनवाराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें चड तूं करशिताय तें फाटीं येतना हांव तुका फारीक करतां. ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हणून दिसता. शास्त्र्यान जाप दिली, ताची दया केली. तो वळो जेजू ताका सांगा लागलो, वच आनी तुंय तशेंच कर. देवाचें उतर ये तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, रोमा शाराक हर एक दीस 40 जावन 50,000 लोक हर एक दीस वेतात. आनी रोमाक वेत आसतना सबार लोक तेरबिने म्हणल्या कडेन रेल्वे स्टेशनाक येता. जावन ते रेलार येतात, नातल्यार ते फ्लायटार आयल्यार फ्लायट जावन ट्रेन काडून थंयसर वेतात. आनी थंय जावन सोडून 4 मैलांची वाट वॅटिकनाक. आनी हर एका 3 मिनटांक एक बस आसा वॅटिकनाक. मस्त लोक थंयसर. पूण हर एक दीस सोडून 10 जावन 15 जाणांची लुटी जाता. चोर पयशे काडटात. जर तुमी रोमा येता जाल्यार जागृत रावच जाय. असली गणितां खंयच्याय व्हडल्या सिटींनी घडटात. आनी असलेंच एक गणित आमी आयच्या वांजेलान पळयलें. एकलो मनीस जेरिको जावन जेरुसलेमाक वेतालो. एकलो मुडला जावन आयिल्लो. ताणें जेरिकोक ये जाय आसलें. थंय जावन एकच वाट जेरुसलेमाक. आनी हजारांनी लोक फेस्ताच्या दिसांनी जेरुसलेमाक येतालो. आनी 100 आनी थोडे फाटी 200-300 सोर थंयसर आसले. ती वाट सोडून 40 मैलांची वाट. आनी कितें घडलें? एकल्याची चोरी जाली मात न्ही, ताका मारन तांणी अर्दो जीव करून सोडलो. आनी हांगासर आमचें प्रधान सवाल जावन आसा, कोण जावन आसा म्हजो शेजारी. शास्त्र्यान जेजूक विचारलें. देवांच्या शिकवणे प्रमाणे कोण जावन आसा ताचो पेलो. हू इज माय नेबर. ताका नेबर ताचो पेलो जावन आसा आनी एक शास्त्री या आनी एक फरिसेव. सामारिटन बिलकुल न्ही. कित्याक म्हळ्यार सामारिटना मदें आनीक जुदेवा मदें कसलोच संबंद नातलो. त्याच खातीर मुडला जावन येवचे हर एकलो सामारियाच्या टावना भितरल्यान त्या पाशा जायनातले, ते सोडिनातले तांकां. देखून एका दिसाची वाट तांणी चड चलोवन वचूं जाय आसलें. तांणी एक बवाडो काडी जाय आसलें. असल्या संदर्भार आतां कितें घडलें थंयसर? हांगासर आमी पळयता 3 वर्गांचे मनीस. 3 फिलॉसॉफी ऑफ लायफ. एका वर्गाचे चोर. ते कितें म्हणटात? तांची फिलॉसॉफी ऑफ लायफ कितें म्हळ्यार, कितें तुजें गी तें म्हजें, तुवें म्हाका दी जाय. दिनातल्यार हांव फोर्सान तें काडटां.
असल्या वर्गाचे मनीस आसात की कोण पळय सोरतात आमच्या घरांत जावन बागलां पडणं बिगां पडणं ते मात्र सोर न्ही लोन्स काडोवचे दुसऱ्यांचे फटोवन तांकां कश्टून पयशे दुसऱ्यांचे प्रत्येक जाण दुबळ्यांचे काडून घेवचे तेय सोर जावन आसात असल्या वर्गाचे मनीस आमी समाजीन पळयता आनी दुसऱ्या वर्गाचे शास्त्री आनी फरिजेव ते कितें म्हणटात कितें म्हजें गी तें म्हजें हांव तुमकां दिना अशें आमच्या समाजीन आमी पळयता थोडे जण हांवें कस्त आनी हांवें कण काण गेलां ग्रेस काय म्हजे कडेन आसा पूण तुका जाय जाल्यार तूं कण काण घे हांव दिना कोणी कश्टी कोणी गरजेवंत मनीस आसल्यार हांव ताका तुका दिना कित्याक म्हजे कडेन आसलें तें म्हजें तुका दिवंक हांवें कस कानी पयशे गेल्ले न्हय असल्या चिंतपाची मनशां आमच्या समाजीन आसात आनी तिसऱ्या वर्गाचे मनीस जावन आसात समरिटन द फिलॉसॉफी ऑफ समरिटन्स ते कितें म्हणटात कितें म्हजें गे तें तुजें तुका गरज आसतना तें तुजें देखून तूं इसार हांव दितां तुज्या गरजेवेंतांत हांव पावतां आनी असो हो समरिटन ह्या जुदेवाक कुमो करता ताणें हाडलो वायन आनी तें तेल घालून ताचें फर्स्ट एड करता ताचे 2 देनारी म्हळ्यार सोडून 1 देनारी म्हळ्यार आज 70 रुपये 70 रुपीज ते धाळ व्हडले पयशे ते 2 देनारी दिवन ताका एका हॉटेलांत व्हरून घालता ताची जतन घेता मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या विशयांत आमी नियाळ करतना आमी उडास दवरूंक जाय आमचें सगळें जिवीतच जेरिको जावन जेरुसलेमाक वचचें ह्या वाटेर आमच्या घरांत जावन बेस सरल्या उपरांत आमचें जिवीत सुरू केल्या उपरांत आमी बिस्कालाक वेता ताचे उपरांत आमच्या खामाक वेता पिरगजेक वेता आमच्या शेजारच्यांना आमी पाशा जावन येता जायते गरजेवंत आमी पळयता तांकां आमी कशें पावचें म्हणलें एक सवाल 2 सवालां तुमच्या मुखार हांव दवरतां पयलें सवाल तुज्या जिवितांत कोणी एकलो शेजारी आसा गी जावं पुरो तुज्याच घरा शेजारी म्हळ्यार कोण पळय गरजेवंत आसा गी तो शेजारी तुजो तुजीच बायल तुजो सुगो तुजीच भुरगीं तांकां फावो तो मान फावो त्यो तांच्यो गरजो तांची बोगनां तांचो मोग तुजो मोलादीक वेळ तांचे सांगात तूं कशी गी ते एक सवाल दुसरें सवाल आमच्या मुखार आसा कसलें जिवीत जावन आसा तुजें 3 वर्गांची जिवितां हांवें पळयलीं 3 फिलॉसॉफी ऑफ लायफ सोरांचें गी आमचो मुख्य उद्देश दुडू कर्ण ग्रेसकाय जोडून घेवची दुसऱ्यांचें पडोवन सोंसना या दुसरें फिलॉसॉफी ऑफ प्रिस्ट एंड लेवाइट्स म्हळ्यार कितें म्हजें गी तें म्हजेंच हांव कोणाकय दिवंक तयार ना आनी तिसरें समरिटन कोण पळय गरजेन आसा म्हजे कडेन आसलें इल्लें वांटून घेवचें आमेन Moga dimci
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदीधरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या पवित्र सुचावा सर्वस्पूर मानून घेऊ. सर्वेस्परा, तुवें स्थापन आमकां भेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुज्या सेवेक ही सोडोवणीची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नामे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याही सोवे आसो. आमचे काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पुरातूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासोया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सस्नाच्या देवा, सवकाणी आनी सतय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसाने आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी तुजें मरण समरपता. जिव्या बाबतान तुजें पुनः जिवनपण प्रगटता. तीर भरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अतिरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळपाराचो सर्वेस्पर तूं सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे यतकाराचे. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोन समर्पवची. त्याच बरे जेवण जाता ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत, पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगळ पगटोया. सुम्याची तुझे मोर आम्ही संभ्रमता. तुझे पूर्ण जीवन आम्ही परगडता. तुझ्या येण्याक आम्ही अतिरेकता. तुझ्या येण्याक आम्ही अतिरेकता. बापा, जेजूच्या मरणासाने पुन्हा जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवण आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तरलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. पीटर पॉल फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टकात्यान मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मरिये देवाचे माये सांगाती
सांजुचे तिचो पोती बगेवन दवनतांनी सवकाणी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या सुनंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें परतून आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सका जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नात्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कृतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतां म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेका शांती दिवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाळ भाऊ भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ले आमी समेस्त बागी. सुम्या तुवें म्हजे तरेचे म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
प्रार्थूया. सपतीदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बर आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें कान जवान कशें जिवंत जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक फावो असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपतीदार देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे ताची आशिर्वादा वतो. वचून यात, क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Somia, tuzo spirita vita, gata gata somia, tu Jesus ai amaka, tu smusuti rada, tu smusu sambarna, tu smusuti rada. Susambarna Veta veta sumia Tuzo spirita vita Gata gata sumia Tu Jesus ai amata Mukhar putra sue Ankar muriashi muati आमच्या देवा, आमच्या दुश्मनातले बापाची बुद्ध